जेजू बोऱ्या कोवळ्या, जेजू स्वादीक बोल्या, सुर्गी थावन तूं देंवलोय, सोदूंक म्हाका आयलोय. जुवांवाचें शुभ वर्तमान. शिसांनी जेजूक म्हणलें, आतां की तूं उगडापी उलयताय, वोपारांनी न्हय. तूं सगळें जाणय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणें तुका कितेंच विचारची गरज ना. ह्या पासत तूं देवा थावन आयलाय म्हूण आमी विस्वास दवरता. जेजून तांकां पोर्तिपाल केलो, आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात? असलो वेळ पावत आयलो, खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपआपले वाटेन शिपडटल्यात आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात. खरेंच म्हटल्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजे सवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां. संवसारांत तुमकां कोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें. सर्वेस्पराचें उतर.